म्हज्या मोगाच्या गोंयकारांक तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. मोगाच्यानो तुम्ही जाणा आसतले आमचो MLA डायनामीक MLA गोंयचे पासत झुजपी आणि सदांच गोंयचे इश्यू असेंब्ली काडपी. आता तो आमच्या मध्ये UKच्या शारान आसा आणि सद्याक तो स्विडनाक आपली भेट कोत्ता, जायती स्टडी कोत्ता आणि तो जायत्या गोंयकारांक मेवता. तशीच आमची फुडली जायतो प्रोग्राम आसा. हांव मागतलो आमच्या MLAनूच तुमकां सांगचें म्हणून. सगळ्यांक येवकार. आमी आयज सगळे स्विडन गांवांत हांगा स्विडन एरियेन आमी भोंवत आसा आनी खूब बरो आमकां रिस्पॉन्स आनी लोकांचो मोग जो आसा तो आमकां मेळटा. गोंयकार जावं आमचे खंयचे खंयचे एरियेन आसूं, खंयचे कंपनीन आसूं, जावं खंयच्याय सेक्टरान आसूं, जेन्ना आमी वयता तेन्ना आमकां एक उमेदी बरी येवकार आमकां दिता. आनी तेकाच लागून सगळे कडेन पावची ना, खंय खंय पावता थंय आमी ट्राय केल्ले आसा. जावं आमची स्टडी टूर आसा, त्या स्टडी टुरानूय ट्राय केला आमी, पूण खंय पावूंक ना. तांकां लागून हांव फाल्यांच्या दिसा ह्या फाटल्यान आमच्या फाटल्यान पळयता आसतलो स्विडन ब्रॉड ग्रीन हॉल हांगा अवेलेबल आसतलो. सकाळच्या 9 ते सांजेच्या 6 वरां पर्यंत हांव हांगा आसतलो. हांव मागता गोंयकारां कडेन की तुमी तुमकां समज म्हाका मेवपाक जाय जाल्यार हांगा आमी डिस्कशन जावं लोकांक मेळोन कितें तुमचे उलोवप आसा, कितें तुमकां सांगप आसा तें तुमी म्हाका मेळोन सांगपाक शकतले. सो फाल्यांच्या दिसा आमी फूल डे स्विडन आनी सहभोंवतणी कोणीय आसा, लागींचे कोणीय आसा जाल्यार तुमी मुद्दमून फाल्यां तुमी येवपाक शकता. तशेंच आमी परवां म्हणल्यार संडे आमचो 4:30 सुमार वेन्यू 3 आमचो म्युजिकल शो स्टार्ट जातलो आनी आफ्टर दॅट हांव थंय स्पिचूय दितलो, लोकांक सांगतलो. सो हांव मागता गोंयकारां कडेन की तुमी ह्या दोनी फाल्यांचो दीस जेन्ना सॅटर्डे आनी परवां संडे दोनी दिसा जे तुमकां खंय फावता त्या प्रमाणे तुमी येवचे आनी गोंयकारांचो आवाज हो बुलंद करुया, एकजूट रावया आनी गोंय आमचें फुडें व्हरपाक लागून काम करुया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. उजो.